हे पुरा इंद्रियांतो संबंध बॉडींतो महत्वाचे एक पात्र म्हळ्यार मन. म्हणे मन छोटा भी है खोटा भी है. संप्रदाय होई दोन्ही होय, खोटे आसा आनी छोटे आसा. म्हळ्यार अर्थ कितले म्हळ्यार मनुष्य सरळ ना, डुप्लिकेसी म्हणटा न्ही आमी. आता कितलं प्रमाण आसा तें प्रत्येकाचा गोच आसा. आनी तें सान मन आसूं विशाल जावता. मन जर विशाल असलेली पुरा लोकांक घेवन वचचें आता आमकां. मनाची श्रीमंती करता पैशाची न्ही. टू शूड बी रिच बाय मायंड, नॉट बाय वेल्थ ऑर प्रॉपर्टी. आनी आमगेली तीच उणीव आसा, तेंच कमीपण आसा. सद्या तुमी मार्गार विशाल दृश्टी, विशाल मनान मार्गक्रमण करता जाल्यार आदी इतले वर्ष जाले पैकी संकुचित पर्वत दिसून येता आसा. ते कशें एक्झिबिट जातलें म्हळ्यार तुमी जो पर्यंत पुरा लोकांक वट्ट घेवन वचनाची ताजें इंडिकेशन कशें म्हळ्यार तें तुमकां आनी ब्रॉड मायंडेड अप्रोच आयले ना. म्हळ्यार आमी आमगेलें जितलें काम करता तांचो अर्थ ना तांत. हें काम कशें आसा म्हळ्यार समाजा काम आसा. आनी देवान आपल्या पुरतें साधन ध्येय दिलें ना. हें तुमी साधन करता इतर लोकांक सुद्दां अनुकूल करून दिया म्हण, पुरा लोकांक घेवन वचा म्हण. प्रत्येक डिपार्टमेंट घेता. एक पूजा म्हणा, पूजा म्हणा हांव एकल्यान करता बशें न्ही. तांकां इनवॉल्व करून तांकां करता. सपोजींग आतां रायटींग म्हणा, एक किचन घे की गार्डन म्हणा. आतां किचन म्हणा 4 लोकांक घेवन हांव एकल्यान करता बशें न्ही. पुरा लोकांक जावं आतां गार्डन म्हणे, गार्डन पुरा लोकांक इनवॉल्व जावं तशें आमी स्ट्रॅटेजी वर्कआउट करता. आनी हें डुप्लिकेशन म्हणटा तशें मनुश्य दिसता तशें नासता. म्हण एक मराठींत म्हणलें आसा, दिसता तशें नासता म्हण. आनी वय तें एक्चुअली भायर तो कितलें करता भितर तितलेंची. आनी तें आमकां कळना न्ही. मन म्हणटा तें विलन. तें चोर आशिल्लें निमित्ता तें डिटेक्ट जायना. एटलीस्ट बाह्य बिहेवियर तुमकां उलयल्यार पुरो कळटा, बट मनांत आशिल्लें हें कसो म्हणून मनशाक कळना. हें लिमिटेशन आमीच ओवरकम करता. दोनूय लिमिटेशन कोणें ओवरकम करता? आमीच करता ताका. आनी तो गूड इतलें सांगून दिता की तुगेलें मन सान आसा, तुगेलें मन पुवर आसा, तें तिका रिच कर म्हूण इतलें सांगता सिवाय आनी आमी जागृत जावका तांचो. संकुचित पर्वत सोडून घेवन आमी खंय जावका म्हळ्यार जागृत जावका. सो दी इन शॉर्ट कशें म्हणटा की म्हळ्यार हृदयवंतीका म्हणटा पळय तें आमकां एक्चुअली जिवनांत तशें करचें म्हळ्यार मनुष्यत्व म्हणटा तेंच. आनी मनुष्यत्व जर ना जाल्यार आमगेलें ऐश्वर्य आयुश्य हें कसलें घेवन प्रयोजन ना. आनी लोकांक पुरो आसा बट मॅन टू मॅन म्हणटा पळय तो अंडरस्टँड करना. मॅन टू मॅन ताका सिंपती ना, अनुकंप ना. पुरा संवसारांत म्हणटा ती अनेक प्रकार फिलिंग्स आसा आमकां. अप्स एंड डाउन्स जाता आसा मनशाक. सूख आसा, दुख्ख आसा. सुखा मागशें दुख्ख, दुख्खा मागशें सूख. दुख्खाचें मूल जर कारण आमी सोदताची ताका म्हणटाची अनवॉन्टेड टेन्शन. मागीर चिंता करता बस कसं नाही जालें नाका. मागीर तशें जाल्यार कसं जातलें, तशें जाल्यार खंय जातलें, बिना जाल्यार कसं जातलें, आनी जाल्यार कसं जातलें, कसं नाही जालें ना. आतां बारीक एक एनालिसीस करा तुमी, एक स्टडी करा तुमी. तुमी येवजण कितलें जालें पुरा आमी पुरा येवजतलो बसता खंय की न्ही. खंय जालें की कांय जालें ना. आनी जालें जाता तें. तुमी चिंता करना जाल्यार तें कितें जाता तें. सो ताका कितें बेश्ट करून घे म्हणटा चिंता करनासलें उरचें बरें. जाता तें जाता म्हूण म्हणटा न्ही. देवार भार घालचें मागीर बशें. सो खंयचो मनुश्य देवा बरें पुरो सोडता तो ही इज टेन्शन फ्री. ताका कसली चिंता उरना. म्हणटा चिंता आसली एकूच चिंता उरता देवाली म्हूण. तें सोडून आमगेली पुरा चिंता आसा. देवाला सोडून घेवन मागीर आमगेलें कसं आसा आतांची चिंता, साजी चिंता आसा. सो चिंतन करचें आसलें कोणाचें करा, ओन्ली देवाचें. आनी खंयचे विचार करनाका म्हूण. आनी शेवट म्हळ्यार फायनली
एक लक्षात दवर का, संसारिक असो आध्यात्मिक असो ते प्रारब्ध भोगचेंच पडता. आध्यात्मिक लायन येते की तुमकां ते प्रारब्ध गेले शिवाय मार्ग मेळना, एक लक्षात दवरा. एक्चुअल मार्ग केन्ना मेळटा म्हळ्यार तुमगेले प्रारब्ध बरो वचका. तसोच देव तुमकां हे स्टेजार अनेक प्रकार कश्ट संकट परत दुःख दिता. हादर एक्चुअली ते सुख दुःख म्हूण न्हय, ते कसं म्हळ्यार ते मागचे कर्माचे भोग आसा पळय तो परत तुमगेलो वचका आतां बेग वचका तेन्ना तुमी केन्ना हिंग गेले नंतर प्रगती करताचे ते एक्चुअली पिकअप जाता आनी ते रियल प्रगती जाता. सो आधी 2 पॉयंट लक्षात दवरका तुम्ही. मन विशाल करा, खंय बाउंड्री घाल्या ती वय काण उडया, खंयच्या बाउंड्री दवरना येता. आनी ताका म्हणटा ती मर्सी शूड बी अनलिमिटेड. कितलो आमी करपाळ आसा तितलो बरें, म्हण देवाक आमी करपाळ तागेले ती इक्वलंट कोण ना. देवा तितलो देळ कोण आसा की पळय, कोणूय नाची. इतलो लोकांक पुरा पाप, इतलो लोकांक कर्म तो टॉलरेट करून आमकां सांबाळटा. आमी घरांत एकल्याक आमगेले कंट्रोल करचे आनी आतां पळय देव कितलो वंच्यान व्हड आसा म्हूण. घरांत तूं एक चल्ली की 2 अशें जालें की 3 हे आमगेले कंट्रोल करचें आनी आनी देवान इतलो पुरा प्राणी, इतलो पुरा जिवीक तो घेवन वता आसता न्ही. ते कारण कसं की म्हळ्यार तो कृपाळू, तो दयाळू, की तो मनान रिच आसा म्हण आमकां पुरा एकोमोडेट केलें ताणें. आज आमी एक कृत्य करचे पळय विचार जर पळयले लागीं लायक ना आमी. देवा लागीं नांव करचें सुद्दां लायक नाचे आमी, गुरुल्या वचपाक सुद्दां लायक नाचे. तसोच पुरो आमगेले कर्म, तसो पुरो विचार आसाचे. सो हे 2 दिशेन तुमी डीप विचार करून हाजेर कॉन्सन्ट्रेट करता. एक म्हळ्यार टेन्शन खंयचें घेवच ना लायफान तूं, ते कोणाक कसंय करचें ना. आनी तुमगेलो कसो आसा तो भोग एंड जावका. भोग म्हणटा ते संपिल शिवाय योग येना खंय. भोग मुगिದ शिवाय योग ಬರುವುದಿಲ್ಲ. सो आतां योग येवका रे तो भोग पुरा वचका आनी भोग गेले नंतर ऑटोमॅटीक पुरा तो योग येता. तुमकां सांग करका म्हूण ना. सो ताजे खातीर आमी सत्कर्मार कॉन्सन्ट्रेशन करका. आज आमी साधने मार्गांतू प्रपंचांतू संसार मेळ्ळे नंतर अनेक प्रकार कृत्य दान धर्म यज्ञ हवन जप तप सत्संग पुरा करतात. तांचो प्रमुख एक खंयचें म्हळ्यार दान. हें प्रत्येक धर्मान सांगिल्लें आसा. आतां रमजान केल्या व्रतांनी जकात म्हण ते पळय करतात, दान करतात. क्रिश्चनिटीन चॅरिटी म्हूण तांगेलें एक आसा. आतां क्रिश्चनिटीचे पळयल्यार स्कूल हॉस्पिटल ते पळय करतात, त्या रुपार दान करतात. सो स्वरूप वेगळें बट त्याग जाता. आतां दान करतना एक फंडामेंटल तुमी लक्षांत दवरका. ते कशें की म्हळ्यार ते दान कोणाक करता की म्हळ्यार धार्मीक तत्व कोणाचो ते ब्राह्मणाक मात्र. धर्माचो प्रज्ञ कोणाक गोत आसा ते नाले तुमी दान दिलें खंयच्याक प्रयोजन ना. खंयचे ब्राह्मण दान दिवका धार्मीक तत्व कोणाक गोत आसा. वन हू हॅज अंडरस्टूड द बेसीक प्रिंसिपल ऑफ धर्म म्हळ्यार लायट कंडक्ट ताका मात्र दिवका. आदी विचित्र म्हळ्यार हांव रिपिटेडली सांगता आसा ब्राह्मण पुरा वेद कर्मांत आसाचे, वेद ज्ञान कर्मांत आसाचे जाल्यार देवाक अर्थ करून घेतले ना. ते वेद ज्ञान कसं जालें म्हळ्यार तांगेले ते व्यवसाय पुरते मात्र पोटभर खातीर मात्र. एक्चुअली वेद केन्ना अभ्यास केलो त्यांनी देवाक अर्थ करून घेवंक आशिल्लो. आनी वेदाचे पर्पज तेंचे वेद शिक्षण घेवचें कशें लायक म्हळ्यार कर्मांक खाली कर्मांकाचे खातीर न्हय. देव म्हळ्यार कोण, देवाचें म्हत्व कसं न्हय तें बेसीक आमकां. ताजे नंतर हें पुरो पोटभरचें. आज तें एक सोडून देवाक अर्थ करून बारीक पुरो करून घेतला आमी म्हूण आज तुमी पळयल्यार एवरेज भट्ट कोण आसा ताका ज्ञान म्हणटा पळय ते भितर उबत ना. आनी आमी पुरा कडल्यान पळयलें म्हूण कसं करता तें कर्मकांड म्हणटाले तातूंतल्यान तूं भायर येनाचें.
एक साधारणच उदाहरण जर घेतलेली, तुम्ही एक अवलोकन कर का, आसपास पुरं काही देवळासाठी प्रायश्चित मिळालं, शुद्धीकरण मिळालं, वर्षभर चेंज करता बसेन. आता एक वेळा अपवित्र असेल वातावरण शुद्ध झाल्यानंतर आणि प्रश्न काही येत नाही. आणि ते शुद्धीकरण केलं कसं केलं, प्रायश्चित केलं, ते किती वर्ष रिझल्ट देऊ का नाही ते. बरं हो येलं, हो शुद्धीकरण मिळालं. तसं ज्योतिष तसं मिळतं, परत सेटिंग असतं त्यांना. तो अशी म्हणणं आम तसं करता, मग ते त्यांच करते. आणि कसं आता कोणाला की पैसं आणि तांतंत गव्हर्मेंटचं की पैसे मिळाले विचार का म्हणणं, तांकां कांय गोतूर नाका कांय गोतूर ना, गोतूर आशिल्ले बटा मात्र कशे पयशे काडचे म्हणून. हे पुरा जावचें कारण काय म्हळ्यार आमगेलें अज्ञान. म्हणून हांव तेंच म्हणते, आता तुम्ही मार्गदर्शन कोणाक घेताचे अज्ञानी लागीं. अज्ञानी अनेक अज्ञानीक मार्गदर्शन करता. ब्लायंड मॅन लिडिंग द ब्लायंड मॅन म्हणून दोघं लोक फोंडा पडताचे. ताका फायद ना का फायद ना, हाणें पयशे काण घेवचे तो पयशे करून घेता, इतलें डिफरन्स. ज्ञान मार्गात तशें नाही, तो काण घेना देलाक मेळटा. आतां हांव ज्ञान दिलें तो म्हगेलें कसं वतना तें, म्हगेलें तशें आसता तें. आतां पयशे गेले ना खंयच्या म्हळ्यार पयसो ताका गेलो, हागेलो पयसो गेलो, इतलें डिफरन्स. म्हणून तुम्ही दान घेवन करताना हें एक लक्षांत घेवन करता. कसं जालें की म्हळ्यार खाली वेद ज्ञान कर्मांगूत आशिल्लें न्हय, देवाक ताणें परिचय करून घेतला की कशें, देव कोण म्हूण कळना की कशें ताका. देव कोण म्हूण कळ्ळें आसल्यार तेन्ना मात्र ताका वेद ज्ञान म्हणटा तें भितर वचना, जाल्यार तें भितर वचना. नाजाल्यार केवळ औपचारीक मंत्र म्हणचे, स्तोत्र म्हणचे, श्लोक म्हणचे, सूक्त म्हणचे इतल्यान तूं जाता. सादी तुम्ही मुखार परत दान धर्म परत करताची, ते करताना एक विचार लक्षांत दवरा, खाली भट्ट म्हणून परत दिता वचचे न्ही. आनी थंय एक भट्ट बसला ताका 5 दिले, एक भट्ट बसला ताका 1000 दिले, तशें न्ही. आनी आतां घेतलेल्यान विचार करता वेदर ही इज क्वॉलिफायड, ताका योग्यच आसता म्हणून ताणें विचार करता. तो कोणी विचार करना, घेतलेलो विचार करना की म्हाका तें योग्यच आसा की हांव देवा, म्हाका देवाचो प्रेम आसा की देवाचो सेवक की म्हूण तें दाखोवता. डिजलान विचार करता की हाका दिवची योग्य की न्हय म्हूण. नाजाल्यार खाली एक फॉर्मेलिटी, एक क्रिया जाता ती, हे दोगो लोकांना दवरून घेवका. म्हूण हाजी ब्राह्मण म्हळ्यार कोण व्याख्या दिल्लो आसा, देवालो प्रज्ञ कोण आसा तोच गॉड म्हूण. गॉड कॉन्शियसनेस म्हणटा तेमी. निरंतर देवाला ಬಗ್ಗೆ प्रज्ञ कोण आसा, देवा ಬಗ್ಗೆ तो विचार करता, चिंतन करता, देवूच तागेलो ಮತ್ತೆ आसा, ताका ब्राह्मण म्हणटा. जाल्यार आदी तुमी पळयलें ब्राह्मण. आतां ब्राह्मण कशें म्हळ्यार हागेले खंयचे खंयचे प्रकार पयशे काण घेवचे म्हूण. पुराणे मनी आसा तांगेले, खंयचें फंक्शन केलें पुराणे मनी, हॉल की तें की कॅटरिंग की आनी कसं परत तें पुराय आसा. नाही भटाला काम नाही. भटाला काम कसं की म्हळ्यार ज्ञान प्राप्त करून घेवचें. आता पुरा ज्ञान आसा, वेद ज्ञान हे आध्यात्मिक ज्ञान सोडलं पुरा ज्ञान आसा. पंचायतीक मारता पळय कशें म्हूण, एवरेज तुमी पळय खंयचे खंयचे कितलें ज्ञान आसा म्हूण तांगेलें. देवालें ज्ञान कसं ना तांकां. इतलें देव व्हड, देवान करता रे, तें करता रे, हाका तें करता, इतलें हाजे भायर कसलें गोतना. हें आमगेलें डिग्रेडेशन आमी करून घेतलेलें आसा. सो हाजी खाली भट्ट म्हूण आशिल्लो तो व्हड न्हय, पूजा करतालो व्हड न्हय, जातीन कोण आसा तो व्हड न्हय. कोण व्हड की म्हळ्यार देवालो प्रज्ञ कोण आसा तो व्हड. आनी हेजे आमी पळयताची भट्टाकिंत जास्ती एवरेज पर्सनाक प्रज्ञ जास्ती आसा. गॉड फियरिंग, गॉड फिलिंग, गॉड कॉन्शियसनेस हें कोणाक आसा म्हळ्यार एवरेज मस्त लोक आमी पळयताचे. तो खंयच्या कम्युनिटीन तो येवंक शकता, ह्या कम्युनिटी त्या कम्युनिटी कसं ना म्हूण देव सगळ्या लोकांक प्रसन्न जाला न्ही. आतां पंढरपुरा जर उदाहरण जर घेतलें खंयचें आसा, खंयची जात ना सांगा पळय. पंढराक खंयचे जाती तागेले फॉलोवर ना पळय तुमी. बाल अबाल स्त्री पुरुश पुरा आसात तागेले. कितले लोक स्त्री लोक पांडुरंगाले हें जालें, उद्धार केलें. सो तांगेले जाल्यार तुमगेले कसं जायना.
म्हण हें पळय आमी कसलें एक आर्टिफिशियल बॅरियर करून दवरला पळय, ताण करचें हें करचें हाण करचें ना, हें परत सोडका आमी थंय पळयनाची. कोण कितें सांगिल्लें म्हणून आमी करचें ना म्हूण भटान सांगलें. हें पळया न्ही तुमी, सकुबाईक आनी कोण कितें मुक्ताबाई तें परत केलें न्ही तांणी, तें कसं पळयनाची. तांणी जर केलें तुमकां करचें ना, करचें तुमकां करचें नाका म्हूण ताणें सांगिल्लें आयकता. करचें मन आसलें न्ही तो चोवनपणी करता, आनी करचें मन ना इतलें पुरो जाता. भटलान आमकां सांगलें कर न्ही हें मसलो काळ थंय पळयलें. कोण सांगलें? भटलान सांगलें. आनी एनिवे लौकिक आशा अपेक्षा आणि आध्यात्मिक आशा अपेक्षा दोन प्रकारचे आसा आमगेले. आजी दोन्ही कॅटेगरी आसा आमगेले. मिक्स्ड म्हणटा न्ही तें आसा. लौकीक अशें निमित्त तें आसा आमकां. बरें आतां 100% लौकीक म्हळ्यार लौकीक न्हय तो. आध्यात्मीक सुद्दां आसता तागे लागीं, बट 100% आध्यात्मीक न्हय तो. म्हण हे लौकीकच्यान आमी खंय वचकात? अलौकीक खाद्यार वचका, आध्यात्मीक मार्गार वचका. तें कशें वचका की म्हळ्यार तागेलें कर्तव्य पुरो करून घेवका ताणें. कोण धरलें तर धरून तांकां सेफ हादेर व्हरून पावोवका. पावयले नंतर हात सोडयता तांकां. पयलीं हात सोडटा समन्ही म्हण प्रत्येक मनशान तागेली एक जबाबदारी ते वेवस्थीत करता ताणें. मागीर तागेलें कसं आध्यात्मिकी तें बरें ताणें करें. म्हणून आमगेल्या हिंदू धर्मान तो 4 स्टेज कल्पना मिनिंगफूल आसतात. 25 अध्यायन, मागीर गृहस्थाश्रम, 50 जाले नंतर परत रिटायरमेंट, मागीर तो संन्यासी, वानप्रस्थ संन्यासी. तर हें परत ट्रेनिंग. सो लौकीक अपेक्षा कोणाली आसा, आश कोणाली आसा, तांकां देव कोण म्हूण अर्थ करून घेवचें जायना. म्हूण ताका म्हणटा लौकिकान तुमी जास्त आसल्यार देवाल परिचय तुमकां जायना. सो इफ यू वॉन्ट टू अंडरस्टँड गॉड करेक्टली तेन्ना कशें करता की म्हळ्यार लौकीक आमगेलें एक्सपेक्टेशन, आशा अपेक्षा पुरा कमी करता. हे दोनी वट्ट वचना. आतां पॅरलल वच आसाची जाल्यार मुखार खंयचे आसा की म्हळ्यार ओवरटेक करता पडटा. खंयचो मार्ग ओवरटेक करता तुमी? लौकीक मार्ग ओवरटेक करता आनी ते मातशें वचका. इतले स्पिडार वचका की ते मातशें उरतात आनी तो मुखार वतात. कठीण आसता. ताका कितलें साधन केलें की गुरू म्हणलें की ब्रेक दवरला आसता. तो मॉनिटरींग अथॉरिटीचो आसता आनी ते तुमगेले भावना, प्रगती हें पळयता तो. कसं संबंध आसा, कसं तुमगेलें प्रत्येक कृती, एक्शन, वर्ड, हावभाव ताजेर गुरू कळटा की हागेली तयारी कितली जाल्या. प्रयत्न करचो मनशान लौकीक कसन आसा पण आमगेलें वासना तें पुरा रिड्यूस करचें. आतां आमी साधन पुरा कॅटेगरी पळयताची. थोडे बालक आसाची, थोडे मिडल एज, थोडे ओल्ड एज, बायल आसाची, चेडूं आसाची, पुरो आसाची. ताणें कशें केलें की म्हळ्यार बायल लोक आसा पळय दे आर व्हेरी सिंपल इन नेचर. मुग्ध स्वभाव आनी सरळ स्वभाव की. आनी दर्शन पुरो आमचो ट्रॅप जाता पळय भावनेन तें पुरो कोण ट्रॅप जाता. आनी डुप्लिकेट गुरू कोण आसा तांकां पुरा हें करून घेवन न्हू तांगेलो पुरो उठोवचें पुरो करतात. आतां खंयच्यान जालें पळय फर्स्ट विक्टीम जावचे बायलांनीच. कित्याक म्हण ते न्यूज सेंटर मुग्ध आसतात तांणी सरळ स्वभाव आसा. जाल्यार म्हण खंय जाता म्हण ताजे खातीर हें जर तांकां करेक्ट मार्गदर्शन मेळ्ळें दैवीक मार्गाचो बेगीन तयारी जाताची. कपट कसन ना तांगे लागीं. आनी करेक्ट जर गुरू मेळटा, करेक्ट मार्गदर्शन जर मेळटा, दणसा कितें तांणी कुडले तयार जाताचे. हें मातशें कळ्ळें आमी पळयलें अशें. आनी हें अभिवृद्ध जाले नंतर ते माया म्हणटा ते सुलभात जिखताची. कोण जिखताची? बायल. आमकां कशें जाता बट बायलांक आतां उदाहरण जर घेतल्यार तो खंयचे संत आशिल्लो पळय तो बायला खातीर तें वता कोण तुळशीदास तो प्रवाह येवंक तो वता ती म्हणटा तूं कसले हें म्हणून. तागेली कितें प्रज्ञा तिका जास्त आशिल्ली देवा बद्दल. आतां तुमी पळय कितले लोक हावस आसतात चेडूं म्हाका एक्चुअली ह्या एजार तांणी
डिस्करेज कर, बट एनकरेज करतात, तें कर म्हणून. अनेक अशी म्हणटाची बायल लोक जर आध्यात्मिक मुखार आयली सबंद भारतांत क्रांती हाडीच की स्पिरिच्युअल रेवल्युशन म्हणटा न्ही तें खरेंच आमगे लागीं. जाल्यार आदी पळय मस्त लोकांचे ट्रॅप जाले, ताका संघ सहवास दोश म्हणटात. सो आदी आमी पुरा लोकांना म्हळ्यार कोण कोण आसा तितलें पुरो आमकां, पुरो लोकांक कांय ट्रॅक जायना सांगतो म्हण ताका म्हणटा पळय. देव हाडटाना लोक उणके, विसर्जन करतना 1000 गटले लोक काय, गणपती हाडटाना कितले लोक आसा पळय, दोग लोक सोडटा कितले लोक वता पळय, पुरो लोक वता गणपती बेगी. अर्थ काय की म्हळ्यार मार्मीक जर सांगता आसल्यार रे ताका पावचे वच. तशें आजी मस्त लोकांक देव नाका गेल्यार पुरो जाता. आदी बायलांक सुद्दां तेची परिस्थिती तांतूंतल्यान भायर येवका टॅरिटे बिगीन सेट होप म्हणटा ती आमी आमगेले स्टार्ट करता. आमगेलो ग्रूप कोण आसा तांणी सिरियसली स्टार्ट करते. आनी बाकी ताका कालूची तशें आसा, काल धर्म म्हणटा ती तांणी तुमी कितलेंय केलें तें कितेंय जायना ताका. आनी सेकंडली मनुष्य घेवन येवका न्ही ताणें, ते घेवन आयले तितलें मेळटा ताका. आनी गुरू कसं करता म्हळ्यार तागेलें तें रेश भाग्य रेखा तें वायडन करचें पळयता, व्हड करचें पळयता. पुरो तुमगेले प्रयत्न साध्य जायना तें. आमकां आनीक हेल्पींग हँड जावका आनी ते हँड कोणा मुखांतर हेल्प कोणा मुखार मेळ्ळी गुरू मुखांतर मेळटा. सो हाजी बायल मनशांनी हें पॉयंट लक्ष दवरता की आध्यात्मिक क्रांती जावची आसल्यार दे गॉट एन इम्पॉर्टंट रोल टू प्ले. म्हणटा गेले गेले तेन्ना तांगेले चेडूं आसूं की समाज आसूं कोण कोण कॉन्टॅक्ट आसा तांकां ताणें एक परिवर्तन करपाक प्रयत्न करता. म्हणून आमगे मस्त लोक तें पुस्तक आसूं कसलें आसूं तें आनी कशें येता इफ यू आर सिरियसली कन्सर्न्ड अबावट इट देव मार्ग दिता तुमकां, ऑपॉर्च्युनिटी हाडून दिता. तुमकां करचें जर ना जाल्यार देव ऑपॉर्च्युनिटी हाडून दिना. म्हणून आजी आमी सो कॉल्ड परंपरा घेवन बसले पळय तांत कसलें अर्थ ना. समाज म्हळें तें म्हळें हें म्हळें खंयच्यान तो नॅरो कॉन्सेप्टान तो अर्थ ना. मनुष्य म्हळ्यार केन्ना एक समाज आसा म्हण हागेलो समाज तागेलो समाज म्हण थंय प्रश्न येना. हें पुरा इनिशियल स्टेजीस आमगेलें पुरा नॅरो कॉन्सेप्ट. मनशाक कशें म्हळ्यार सबंद ह्युमॅनिटी म्हणल्यार एक समाज. आनी थोडे संत लोकांनी पुरो प्रॅक्टीस केलें आसा कशें की म्हळ्यार तागेलें कुटुंब खाली जाती न्ही, तागेलें कुटुंब खाली तागेलें क्लोज रिलेटिव्स न्ही, ताका पुरालो कुटुंब. गाय सुद्दां तागेलो कुटुंबा मेंबर, सूण सुद्दां तागेलो कुटुंबा मेंबर. खंयचे प्रकार धर्म हें पुरो कन्सिडरेशन नाशी, पुरो लोकांक ताणें तागेले कुटुंबांत तो घेतिल्लो आसा. मस्त लोकांक देव कोण म्हणून गोतना, गोतास की कोण म्हणून देव इतलें गोतास व्हड म्हूण. ताजे भायर कशें गोतास की तुमकां ना. आनी खंयच्या देवाक तुमकां गोतना, खंयच्या देवाल महिम तुमकां गोतना, तागेलें गीत कशें गोतना. तुमी अल्प ज्ञाना प्रमाण तागेलें स्तुती करता तितलेंच. देवान आमकां कशें केलें, देवान तशें केलें इतलेंच. हाजे भायर आमकां कसलें गोतना. आनी देवा जर पुरा तुमी परिचय करून घेतला सुलभान तुमकां मेळचा आशिल्लो. सो परिचय जालो ना आमकां. तशें ताका आमी कशें खंयच्या वाटेन घेवचें म्हूण पळयता आसत, कशें प्राप्त करून घेवचें म्हूण. देव गोतास म्हळ्यार हाजे कोणें ना. ताजे खातीर कशें जालें की म्हळ्यार ताका मना विरुद्ध आमी काम करता आसत. तो इतलो व्हड आनी तें ताका आमी विरोध करने तागेले विरुद्ध वचने अशें म्हूण विचार तुमकां गोच आसलेली. तो व्हड म्हूण गोच तुमी करनाशिल्ले. सेम थिंग एप्लिकेबल. गुरू महत्व इतलो आसा, गुरू इतलो व्हड तागेले शब्द आमी मिरोवने अशें म्हूण विचार आसले तुमी मिरोवना आशिल्ले. आतां मिरोवता जर तुका म्हळ्यार तुमकां गुरू कोण म्हणून कळना, देव कोण म्हणून कळना, देवान मनाक कसं आसा म्हूण तुमकां आनीक कळना. हें कोणा गोत आसा तेन्ना तो संवसारांत खंयच्यान तो पडना, तो सुख दुखांत पुरो पडना, ताका कसलो फरक पडना. म्हूण पयलीं तुमी देवाली महिमा किर्ती तें जाणून घेवचो तुमी प्रयत्न करता.
आनी कोण गुरूल परिचय करून घेता, देवाल परिचय करून घेता, तो देवा लागीं पावता. आनी आमकां उद्देश कशें म्हळ्यार देवा लागीं पावका म्हूण. मनुष्य म्हणल्या नंतर अनेक प्रकार व्याधी, हें शरीर म्हणल्यार आसात तें पिडा. ताका एज प्रॉब्लम आसा, हेल्थ प्रॉब्लम आसा, हें पयलें आशिल्लें तें ताका. फायनली हें शरीर नाशवंत, अमर न्हय, भितर आशिल्लें मात्र अमर, हें पयलें गोत आशिल्लें, डिटेल वचका म्हूण ना. पूण तांणी शरिराक कसले व्याध आसा ते 5 लोकांक ते कंट्रोल करचे साध्य आसले. आमकां शरीर व्याधी निवारण करचे कोणाले कॅपेसिटी आसा. एक म्हळ्यार धन्वंतरी, आमी आयुर्वेद तें करता आसाची, आनी आमकां गूण सुद्दां पडिल्ले आसतात. धन्वंतरी तो विष्णुलाचे अवतारू, कशें व्यासमुनी ताका अवतार की तशें धन्वंतरी. आनी विष्णुला आज्ञा प्रमाण ताणें तें पयलें मेडिसीन दिवचें, तागेले प्रमाण ताणें पयलें डायग्नोस करचें. सेकंड ब्रकोदास, ब्रकोदास. थर्ड काशीराज, ते उपरा वैद्यच खंय ते काशीराज, नकुल सहदेव, पांडवाले नकुल सहदेव, हे 5 वैद्य. म्हणून आमी कसं करताचे, तांकां स्मरण करताचे. हांगा रिलेटेड श्लोक आसाचे, ते त्या कळच न्हय, तांकां स्मरण करताचे. ते स्मरण केले निमित्त आमकां मार्ग मेळटा, ट्रिटमेंट करेक्ट जाता, मेडिसीन घेतल्यार इफेक्ट पडटा. ते 5 लोक आमगेले व्याधी निवारक. जाल्यार भवव्याधी म्हणलें का आसा पळय, हांगेले मेडिसीन संसार रोग आसा पळय, तो वैद्य नारायण हरी, तो एकलोच. ताका नारायण म्हणल्यार वैद्यूच जाय ताका, हे वैद्याले पळय. आनी पळय शारिरीक पिडा आनी निवारण करताची. बट संसार म्हणल्यार रोग ताका एक्सपर्ट जावका, हे पुरा वैद्याक क्रिएट केल्लो कोण वैद्य आसा पळय, ताणें येवका पडटा. सो आतां आमी हांकां पळय करचें किंता नारायण वैद्य जाल्यार बरें, दोनूय व्याधी क्लियर जाता आमगेली. कारण ही बी व्याधी वता आनी ती बी व्याधी वता. म्हणून आमी एक सादात अभिषेक तीर्थ म्हळें, खाली तीर्थ न्हय तें, तांकां सर्व प्रॉपर्टी आसा तिर्थाची. अशें कितलें कितें जाल्लें आसा, खाली तीर्थ पुंगन पळय गुण जाल्ले आसात. हरिपादोदक चरणांतलें येवचें तीर्थ तें, संबंध तागेले बॉडी वयल्यान जावंक येवचें, तें भावंत शूर आमकां. हें तीर्थ पेला गुण जाता म्हणटा आसलें डेफिनेट जावपाचें ताका, संशय आसले जायना तें. सो आमकां दैहिक दृश्टीन हे वैद्य आनी आत्मदृश्टीन म्हळ्यार आत्मपेड कोण आसा, दैहिक पेड कोण आसा तें ताका धरका. तो बोथ म्हळ्यार दैहिक आनी आत्मरोग तो पुरो क्लियर करता. हे कलिकालांत थोडे एक कौतुकाचे विशय आसा. कलील धर्मपुरा आमी गुरुचर्चे वागले. एक कौतुक सांगचें म्हळ्यार कलियुगांत म्हळ्यार कलिले म्हळ्यार क्युरियोसिटी म्हणटा न्ही. एक म्हळ्यार सत्पुरुशाल नाश कुडले जाता काय, सत्पुरुश उणे, तांकां पोजिशन हें परत सवतले मस्त आसाचे. उदाहरण आतां आमी आसा न्ही, आमी कितें केलां सिवील आसा, सिवील आसा कारण आमकां कांय जायना आतां. म्हळ्यार सत्पुरुश, रियल सत्पुरुश येवच्याक आसा न्ही, हें अवेलेबिलिटी भारी उणी आसा. म्हळ्यार संख्या कमी जाता आसाची. हे डुप्लिकेट मिसगायड करतले तेच जास्त जाले आसा. म्हळ्यार मोटिवेटेड बाय मनी अँड अदर कन्सिडरेशन्स, तसल गुरू पुरा जास्त जालेचे. सो एक क्युरियस मॅटर अबाउट कली इज सत्पुरुशाले नाश, ते मस्त दिवस टिकनाची, आनी दे आर लेस इन नंबर, लिमिटेड इन नंबर. दुसरा आमकां संतोष खंय मेळटा काय म्हळ्यार असज्जन म्हण कोण आसा थंय संतोष खंय, परत थंय वता. सज्जन लोकांना कोण येना. ना रियालिटी होय पळय. आतां आमगेले एक सज्जन संघ आसा, सत्संग कितले लोक आसा आमी. तेंच आतां तुमी पळया
लागे ऑर्केस्ट्रा असं म्हणलं पळया 1000 लोक पहिल्याचे 1 घंटा पहिले येऊन बसताचे आणि हांव एक कडल्यान पळयलें मस्त वेळा तुमकां सांगलें आसतलें गणपती निमित्त ऑर्केस्ट्रा आता ऑर्केस्ट्रा आणि गणपती ಒಟ್ಟು वचनाय ಅದು खंयचे ಲೆಕ್ಕಾರ್ ते कमिटी करता आनी खंयचे करता ते डिवोटीज दॅट इज अ डिफरंट थिंग ऑर्केस्ट्रा स्टार्ट जावच कितल्याक म्हळ्यार अशी धरा 7:30 थोडे लिमिटेड सीट्स उरता एक 300 400 200 खुर्ची कारण दवरताची तांगेले एक ओन मेथड आसा एस्टिमेट करून दवरतात हांवें एक कडेन पळयलें फर्स्ट आयल कोण म्हळ्यार भट्ट भट्टागरचे भट म्हण 50 लोक पयलीं येवन बसले खंयचे ऑर्केस्ट्रा भजन म्हळ्यार कोणी ना आमकां रांदपाक काम आसा तें काम आसा हें काम आसा हें एक्चुअली आय हॅव सीन अतिशयोक्त कसं जाता तूं तो सेकंड आमकां एप्लिकेबल जाता कसं लायक म्हळ्यार लोक हांत जास्त रमतात हांत संतोष मेळटा भागवत म्हळ्यार कोण ना म्हण म्हाका शेकोळ सांगलें आसतलें आमकां कसं म्हणून तेन्ना गोतना आमकां शिर्सी देवस्थान मारिकांबा टेंपलान तो श्रावण म्हयन्यान तूं 1 म्हयनो पुराण वच आशिल्लें तो पाप तो सगळें वता वचा आयकत जाल्यार कोणी ना म्हाका दिसता एक म्हाका कुडक आसा एक कोणी तरी आनी आमी ते 3-4 चडूंक येता आशिल्ले आमकां कसं कळत की ना कुठं बसता आशिल्लें हें म्हाका पक्का उडक आसा आमी 4 लोकांनी बसले कसन मातशें गेलें की कसन फिलॉसॉफी बट जाल्यार एक आशिल्लें म्हाका आज बसल्यार फाल्यां बसया ना अशें म्हळ्यार आंगडी बसका आशिल्ली आज खंय कितें चुकून आमी वचचें फाय बसका म्हणून कॅल्क्युलेट करचें इंट्रस्टींग आसा म्हणून ना 1 दीस 4 दीस ना एनीवे हें सत्संग म्हणटा तें कोणाक नाका हें आयची परिस्थिती तेन्नाच हांव सांगताच तुमकां केन्ना वेन आय वॉज मे बी 10 वर्स की आसतलें तेन्नाची सिच्युएशन 64 years बॅक पळयात तितलो व्हड टेंपल श्रावण म्हयनो आयकत जाल्यार कोण नाच ज्ञानेश्वर महाराज प्रवचन करता तेन्ना म्हळ्यार कोण ना खंय तेन्ना 7-8 लोक नाशिल्ले तेन्ना आज इतल्यान म्हाका 10 लोक ओडत ते आयकत जाल्यार कोण नाच केन्ना ज्ञानेश्वर कितले वर्सां पयले पळयात व्यास महर्शीन तेन्ना म्हळें ताजे कितें पयलें हांव सांगिल्लें कोण आयकनाच म्हूण आपयता आसता आयका म्हूण नो बडी इज लिसनींग टू हिम हें भौतीक आकर्शण इतलें पावरफूल आसा की आयज मनशाक हें नाका हें सेकंड कली धर्म ताका सांग म्हळ्यार लोकांक सत्संगांत तो इंट्रस्ट ना असंग म्हणटा पळय थंय वचून थंय पडटाची आनी थंय पुरो आशिल्लें टायम पुरो काण गरज थर्ड हें पळयत आसा ताजी अकाल मृत्यू म्हणटा पळय चडूं वालें आतां नॅचरल डेथ आसतलें थोडें आमी कारण आसतलें डेलीच म्हाजे पळयल्यार पेपरार कशें येता म्हळ्यार बायलेन बामणां मारलें बामणान बायलें मारिल्लें एवरी डे इट हॅज बिकम ए रेग्युलर हें आज एक पेपरार आयलें हावसून चेडवाक मर्डर करून घेवन उडयलें चेडूं डिलिव्हर जालें ती थंय टॉयलेटाक गेलें खंय दिवश मारलें आनी उडयलें हें कसन प्रेडिक्ट केल्लें आसा म्हाका दिस इज हॅपनिंग आनी तुमी पळया एवरी डे पळया तुमी हेंची रेप करचें अटॅक करचें मर्डर करचें धांवन वचचें बामणा डायवर्स दिवचें आतां पयर पळयल्यार तुमी 3 चेडूं मारले हावस खंय ती कोणी कुठे धांवून गेले आनीक पळयलें तुमी धुवेक वाडली करून गेलें डिस्ट्रिब्युशन इन्विटेशनाचेर गेली तो कोण गेलो तो जावं जावचो आशिल्लो हे गेलो धांवून गेलो हें परसन प्रकरण वाडटा आसा हें पुरा कलील हें पुरा प्रभाव आजी मनुश्य कसं करता म्हण ताका गोतना सो चेडूं मारलें अकाल मृत्यू म्हणटालें तशी मागीर घरच्या लोकांसून भायर लोकांवर प्रेम खंय ताका स्नेह घरच्या लोकांवर विरोध दितो आनी गांव पुरो लोक सगळे फ्रेंडशीप वाडटा हें आनी एक इंडिकेशन तें हय आपणें म्हणून कोण आसा आपणें आतां उदाहरण घेतलें हावस बापय की भावंड कितें कितें त्याग करताची
भावा खातीर कसं मेळ्ळी तो कांय कसं करना पावलें. सो भायल लोकां वयर स्नेह जास्ती. अनेक इम्पॉर्टंट कसं मेळ्ळी आमगेले म्हण लोक आसा पळय ताका वयरी एनिमिटी जास्त काय बायले वयरी घरच्या लोकां वयरी ती एनिमिटी जास्त स्वजन वैरत्व घरच्या लोकां वयरी ताका एनिमिटी. तें पुरा कलियुगाचे इंटरेस्टिंग क्युरियस डेवलपमेंट्स आनी आमी हंतू पडना पळोवंक होका हें लागीं येना पळोवंक. पद्म पुराण आमगेलें मस्त पुराण आसा ती हेचीन पुराण आनी हेचीन उपपुराण आसा. तांत एक पद्म पुराण म्हणून एक म्हत्वाचें एक पुराण. तांत कसं म्हणपाक म्हळ्यार हें तीन आसा पळय हें काल आदीन म्हूण आमकां जाता तें रेग्युलेटेड बाय टायम ताका विधी म्हणटात आमी. विधी आदीन अदृश्ट आदीन. एक म्हळ्यार जनन तेमगेल्या हातान ना तें जल्मा येवचें आमगेल्या हातान ना तें. तशें आसूं वर्सां जाय जाल्यार तेन्ना पुरा जल्म हाडचो आशिल्लें जायना तें मनायलें तशें कर तशें जायना पळय आमगेल्या मना प्रमाणे जनन हें पुरो जायना. जनन एक दुसरा अपोजीट मरण दुसरा मरण तिसरा विवाह. हें कोण कोणा वटू वाडलीक जावचें कोण कसं पुरो तें पुरो पयलें फिक्स जाल्लें आसा. कोण खंयचे आनी खंयचे पटोवयक वाडलीक जाता. एक कसं एक आमी हॉरोस्कोप टॅली करता पळय जाल्यार मागीर जावचें खंयचे म्हळ्यार कोणाक वटू वाडलीक जाय कोणा वटू जिवन करता आमी. सो पद्म पुराण प्रमाणे हे तीन कसं म्हणटा की म्हळ्यार हें तुमगेल्या हातांत ना. ते ऑलरेडी डिसायडेड ऑलरेडी रेग्युलेटेड आनी ते प्रत्येक लोकांनी एक्सेप्ट करता आनी ते जिवन करता. सो जनन मरण आनी विवाह. मागीर अनेक पुरो सांगिल्लें आसा मनशां येताना तागेलें आयुश्य एज्युकेशन कितलें मेळटा देट्स ऑल्सो डिसायड. ते पद्म पुराणान उल्लेख केलो ना बट बाकी पुरो हांतू सांगपाची मनशालें कितलें आयुश्य कितलें तागेलें पयसो म्हळ्यार वेल्थ पुरो मेळटा तें पुरो डिसायड ताजे भायर ताका कसलें मेळना. त्या जिवनांत आमी हाजी कसं करता म्हळ्यार हाजी म्हाका वचकिंता ते अलौकीक संपत्ती म्हणून कसं आसा पळय तें एक्युमुलेट करता तें संग्रह करता. जन्म जन्मांतरान तें पुरा मेटेरियल वेल्थ म्हणटा न्ही तें पुरो केल्लें आसा आमकां. कसं केलें ना की म्हण आमी तें केलें ना खंयचें अलौकीक संपत्ती केलें ना. प्रज्ञान रिच आसलें आनी हें नाशिल्लें जनांक बस नाशिल्लें. साद आमी कसं की मागच्या जल्माच्या पुण्या प्रमाणे हें म्हाका एक योग की देवान पोजिशन दिलें सुदैवान म्हळ्यार तुमगेलें गुड लक म्हणटा न्ही गुड फॉर्च्यून तुमकां योग दिला. नाजाल्यार आयज पळय कितले लोकां मन केलें कितले लोकां साध्य ना हें आयकुच्याक बट बरयलें न्ही तांगेल्यान तूं इट इज नॉट रिटन इन दॅट फेट. आनीक आतां टायम ना म्हणटा गेल्यार थंय वचचो टायम आसा न्ही तुमकां म्हण हे लायनान तूं खंयचे एक्सक्यूज ना तुमकां म्हाका टायम ना हें ना म्हूण. हाका टायम सोदका पडटा टायम कोण येवका पडटा. आनी हांव कशें केलें म्हळ्यार म्हगेलें सादेल्या मार्गा वेळार हांव म्हणना म्हाका देवान ती बुद्धी दिली की देव भितर बसून म्हाका रॉंग हातेर गेलो ना तो कमिटमेंट म्हणून म्हगेलें माथ्यान घाल म्हण हांव इतलें कमिटेड आशिल्लें की एट एनी कॉस्ट संडे नो कॉम्प्रोमायज एट एनी कॉस्ट ब्रस्तार गुरुदेवाचे नो कॉम्प्रोमायज. आनी म्हाका दिसता ओवर द पिरियड ऑफ सो मेनी इयर्स एक दीस हांव चुकयलो ना. तें कशें जालें की बिकॉज आय वॉज डिटरमायंड आनी हांव खंयचें एट्रॅक्शन घेवन बशिल्लो नाशिल्लो. तें समाज म्हळें हें म्हळें खंयचें घेवन बशिल्लो ना. घरचें सुद्दां हांव सोडून येता आशिल्लो. घर सुद्दां सोडून आयलो हांव घरा फंक्शन सोडून आयलो. हांव कशें जाता आमकां घरा फंक्शन आसा थंय सरलें हें परत तुमी लावंक घेतलें तें बसून विचार करता हाजें आमकां बेनिफीट कसो म्हूण. हाजी अनफॉर्च्युनेटली म्हळ्यार दुर्दैव जन्म
तुमकां खंयचें बेटर म्हणून आमकां कळना. हे सो कॉल्ड तुमगेलो समाज की देव, सो कॉल्ड तें पब्लीक आनी हें खंयचें बेटर. हें ना जाल्यार तें तें, बट हाका सबस्टिट्यूट न्हय तें. हाका सबस्टिट्यूशन ना तुमकां, ताका सबस्टिट्यूशन आसा. आनी ताका समाज सेवा सबस्टिट्यूशन हें आसा, हाका पर्याय ना तुमकां. म्हण हांगा मनीस खंय फसके म्हळ्यार ताका खंय तरी इम्पोर्टन्स मेळटा थंय वता. आतां आमी तेन्ना म्हणटालो, हांव ओपनली म्हणटा आशिल्लें संडे हांव खंय येना. आतां जाल्यार कितें तशें ती आमी संडे म्हणटाची, आमी खंय सोडून वचनाची, कित्याक आमगेलें कमिटमेंट आसता म्हण हांव खंय येना. तो कसलें एट्रॅक्शन कसलें आसा, हें प्रिंसिपल तुमकां स्ट्रिक्टली फॉलो करता. आनी देव कसो पळयता म्हळ्यार तुमकां कमिटमेंट पळयता. तो कॅज्युअल आसा की कशी देवान पळय चेंज. आतां आमगेल्या गुरुजीन परत चेंज पळयलें. हो कमिटमेंट आसा की खाली तात्पुरतें त्या अनुकूल प्रमाणे वचचें न्हय तें. एक तुमी तत्व जर का तत्व मागशें वचका आनी आमी तें तत्व धरिल्लें. म्हणून पळय आयतार माळशें म्हळ्यार माळशें आनी कसलें ना. गुरवार गुरुजी स्थान म्हळ्यार वचचें थंय. एक दिवस मागचो केलो. आमी भायर गेले तरी आमी येत आशिल्ले ताजे खातीर. हेंच कमिटमेंट तुमगेल्या उरल्यार मार्ग हें पुरा सुलभ जाता. कॅज्युअली घेवन आसपा कसलें ना जाल्यार तेन्ना घेवचें हें पुरा हांगा तें पुरा चलना. सो हाजी जल्मा येताना तुमी आयुश्य कितलें म्हण घेवन आयल्याची तें कोणालें की वाडोवचें येना. आमी लक्ष करून की म्हळ्यार टायमली ट्रिटमेंट केलें म्हण हांव उरलो म्हण. टायमली ट्रिटमेंट उरीत ना तो खंय जालें की म्हळ्यार तेगेलें तें आयुश्य कितलें आसा तितलें उरता. तें ट्रिटमेंटा निमित्त न्हय. आनी तें जर तुमकां आयुश्य ना जाल्यार वैद्याल वैद्याल तें कितें जायना, कोणालें तें कितें जायना. आयुश्य तितलें आसता तेगेलें. मरण सांगिल्लें आसता तुमकां, तेचें प्रमाण फिक्स जालां. जल्मा येताना तो घेवन येता कितलें आयुश्य म्हणून. आनी थोडे लोक पामेश्वरपणान म्हणटात हांगा आयुश्य रेखा हांगा आसताली 2 बोटांतले 50, 3 बोट आयुश्य रेखा आसता 75. आनी हें मागीर लायन चेंज जाता म्हणटात. जोकोस चेंज जाता. एनिवे आयुश्य घेवन येता तो मनुश्य. विद्या कितलें शिक्षण मेळटा म्हूण तितलें तो घेवन येता. ताका मान बडोवन केल्यार ताका मातशें वतना. मगीर आमी ताका हें करून तूं तें करता आशिल्लें हें करता आशिल्लें तो घेवन आयला. तो तितलें घेवन आयलो. बट आमी एक प्रयत्न करता पळय न्ही ताका बेस्ट एज्युकेशन करचें. तें मेळना जाल्यार आमी वगीर ताका सांगून कांय प्रयोजन ना. हें विद्या जल्म ताका घेवन येता. जनन तें केन्ना म्हूण तो घेवन येता. मरण केन्ना म्हूण घेवन येता. विवाह कोणाक जाता म्हूण घेवन येता. आयुश्य कितलें म्हूण तो घेवन येता. ऐश्वर्य कितलें म्हूण मेळटा म्हूण तें घेवन येता. म्हळ्यार ताका द्रव्य कितलें मेळटा हें ताका पयलें दिसा दिसा. म्हूण व्हडले लोक आतां कृष्ण सुदाम पळय एके कडेन आशिल्ले. कृष्ण द्वारकाधीश जालो आनी हो भिक्षाधीश जालो. डिफरन्स पळया. तो खंय पावलो खंय पावलो वट्टो आसा पाप. आनी वयल्यान ब्राह्मण. कृष्ण कांय ब्राह्मण न्हय. म्हळ्यार भाग्यरेशा म्हणटा न्ही ती वेगळी आसा. म्हण प्रत्येकाचें भाग्यरेशा वेगळी आसा. आनी तें आमी एप्रिशिएट करता. तागेलें भाग्य आसूं. हांव म्हगे लायफान तशें केल्लें आशिल्लें. म्हगेलें कोण कितें आशिल्लें पळय इक्वलंट वी स्टडी टुगेदर. तो वचून थंय बँकांत खंय मॅनेज जालें तेन्नाची. तेन्ना ताका 2000 आसपा. आमकां हांगा 500 करोड आशिल्ले. हांव कशें विचार करता तागेलें नशीब आसा म्हण ताका पुण्य आसा. म्हाका वायट दिशिल्लें ना तें. ताका तें प्रमाण मेळ्ळें. आय एम हॅपी विथ वॉट हॅव गॉट. म्हाका कसो मेळ्ळें तितल्यान तो खूश आशिल्लो. पावना तो बट एनीवे खूश आशिल्लो. हें एटिट्यूड पुराय लोकांक तुमी डेवलप करता. म्हूण हें परत विचार करचें किंता तुमकां आयुश्य जावका दीर्घ आयुश्य म्हळ्यार उत्तम आरोग्य जावका विद्या जावका संपत्ती जावका तेन्ना कसं काय पुण्य संग्रह करा. पुण्य संग्रह करून आमकां परत नाका मुखाल जल्मांत. हें पुण्याचें खंय जावपाक म्हळ्यार मोक्षांत कन्वर्ट जावं. हें पुण्य देव करता आनी म्हाका आमकां येवच नाका परत. नाल्यार हें आश दवरना मुखाल जल्मापणी म्हाका चड उदय. मुखाल जल्मापणी आमी सावकार जावं हें परत घेवन हे जल्मांत एंड करून सोडात तें. आनी मुखार जल्म कशें घेवन बसले ते एंड जाल्यार परत प्रश्न येना न्ही. तुमकां जनन येना मरण येना एज्युकेशन खंयचें येना. सुदामाला प्रार्थना करतना तुझ्या विसरलेल्या भावाक न्ही आनी त्या तितून आमकां मोकळीक कर म्हण देवा लागीं म्हणचें. आतां देवाला व्हर म्हळ्यार कांय तो व्हर ना. मसलो व्हर म्हणटा एक 10 वर्स जर म्हणटा तशें वाट पळयता आसा वाट पळयता देवान मेळना. आनी कोण कितें म्हणटा आमी 10 वर्स उरता म्हण नेक्स्ट मोमेंटार ना तो. 10 वर्सां आनी 10 वर्स उरता मागीर परत ते वर्स करता ना तें. सो कोण मरता म्हणटा तो वचना.
उरका म्हटलं तर उरणं, दोन्ही आमगेला तांतू ना. सो देवी कृपे प्रत्येक लोकल जाता एक छत्र आमकां जाल्यार आत्म तृप्त उरली, इंडिव्हिज्युअल सोल पूर आम्ही कसं कर काय म्हणाली संतृप्त तृप्त हाजेर उरका परवा का देवी कृपया असा. मनुष्य जन्म जाला अर्थ करून की म्हणाली सर्व लोकांवरी देवाले कृपा असं म्हणून आमकां जन्म मेळ्ळा आसा. देवान कसं कितें केलें काम केलें आतां आमी आमगेलें काम करता. दैवी कृपेन दिल्लें देह ते खंयचे कसर यूज करता म्हणून तुमकांच आसा. आज बऱ्या लोकांनी संसार केला ना, कोण संसार कोण संन्यास केला ना, तर लोकांनी केला न्ही संसार. बट कितले दिवस हेंच रोल घेवन बसतात तुम्ही. आता एकूच रोल घेवन बसले पाहिजे ना की तुमकां तें डेली तेंच नाटक करते, तर रोल चेंज करता न्ही तुम्ही. सद्या आमचे रोल चेंज करता तयार ना की ते संसार म्हणून तेंचे रोल घालून घेवन हे वटेन तुम्ही डिवायन म्हणून आसपा डिविनिटी साधू संत की भक्त म्हणल्यार रोल घाला न्ही, ते ड्रेस घाला तुम्ही म्हणून हातात चिपळे गिपळे ते तंबोर घेऊन वचका खाली दवले घेऊन पळय पितना बसले की स्वाद घेऊन पळय खंयच नाही पळय हें घेऊन वचका न्ही. सो प्रत्येकान कसं करता म्हणल्यार ताका रोल चेंज करचे प्रयत्न करता. सो देव म्हणटा सर्व लोकां लागीं आसा भितर आसा, ताका खंय खंय वचून सोदका म्हणना तुमकां हें केन्ना फायनली आमकां कळटा. कोणाक सोदता आशिल्लो तुमगेले भितर आसा ते कॉन्शियसनेस कसले येना की म्हळ्यार ते आमकां आनीक शुद्ध ना मन ती तयार जाली ना आमकां. आमगे आसून भितर देवाक पळोवचे आमकां ती कॅपेसिटी ते पात्रता आमगे लागीं आयली ना. सो फायनली हे साधनेंत आमकां कसं करता की म्हळ्यार हांगा थंय मध्य बसकत कसलें ना. हांव खंयच्या देवाक सोदता आशिल्लो तो भितर लिपून आसा म्हगेलें म्हण तो देवाक कसं करता म्हणना, अभिशेक करता म्हणना, कांय करता म्हणना. तागेल्या मनाक कसं तें तितलें केल्यार पुरो आनी तें कसं करता म्हणना. सो फायनल स्टेजार मनीस खंय पावता की म्हळ्यार तो म्हगेलो देव म्हगे लागीं आसा, हिमालय वचची गरज ना, तें कांय ना म्हण लास्ट टायम म्हणल्यार वरी काशी लोक गोकर्ण येता, गोकर्ण काशी वताचे धर्मस्थळ थंय वताची आनी थंयचे लोक धर्मस्थळ येतात. हें पळय आशिल्लेंचें हांगच्यान थंय गेलो थंयच्यान हांगा आयलो. एके कडेन देवाक थंय सोदा न्ही तुमी ताणें कशें केलें पळय पांडुरंगाक इटे बरी हांगा लाभ मेळलो तो हांव ह्यो पसून भितर हांगा लाभ मेळलो तो लाभलो आनी भायर आयना, भायर आयलो वता म्हण ताका कळ्ळें तें तशेंच मी कशें करता की म्हळ्यार हांगा लाभ म्हणका मागीर हांगा तूं बस म्हण घेवन आनी थंयच्यान येवन यो मागीर वापस तेन्ना तुमकां हृदयान तूं स्थित जावन उरता. सो वसुदेवान कृष्णाल बापेन फूड एक यज्ञ अनुष्ठान केलें. लोक आयलेची यादव कुल ऋषिमुनी देवता गण हे परा यज्ञ म्हळ्यार साधारण न्ही. यज्ञ करचे उच्च देवता करतल सुद्धा तसलोची आनी ब्राह्मण सुद्धा तसलेचे कारण ऋषिमुनी सादा भट्ट न्ही ते कर्मांकांत कोण आयले म्हळ्यार आनी ते पळोवच्या कोण आयले नारद मुनी तसले पुला एकल्याकीन ते केल्या पुला. तो योग पुला मेळना तसलो योग त्या वातावरणांत आमगेले कितली चेंज जाता. हे हवन असं कार्य खंय चलता पडटा थंय आमगेले उपस्थित आसल्यार मस्त परिवर्तन जाता आमगेले कितके दोश पुला आमगेले निवारण जावन वताची. सो तो पुरा लोक आयलेची आनी ऋषिमुनी पुरा ताका म्हणटा वसुदेवाक वसुदेव कांय बुद्ध न्ही तो कृष्णाच बापाय विद्वांस आसता पण तांकां नॉलेज आसता ताका गोचना म्हणना जाल्यार तो म्हणटा कसं की म्हळ्यार हे वासुदेवा आमगेले पुरा कसं एकाच पळय पयशे पुरा आयुश्य मनशान कसं करता म्हळ्यार ऋण पेड करता उपयोग करता ते जन्मा येतना अनेक ऋण घेवन आयलेचे देवता ऋण, गुरु ऋण, पितर ऋण, समाज ऋण तें पुला पेड करता
आणि वासुदेव तूं कसं करके म्हणाली तुगेलें कसं एक धन आस पळय तें पळय ऋण पेड करच्याक तूं प्रयत्न कर ताजे खातीर तूं हें अनुश्ठान कर का तें सोडून घेवन पळय तूं जंगलाक गेलो हांगा गेलो आनी केलो ताच्यान कसलें प्रयोजन ना आनी ऋण सोडनाशी तूं संवसार सोडून वचनाका बरें मसलो करून संवसार सोडले गेले बरें आवसो बापसो ऋण कोण पेड करता तूं संन्यास जावन गेलो पळय परत सोडून गेलो देव म्हणून आवसो कोण पळयता हांगा बापसो कोण पळयता बरें एकलाच पुरुश सोडून गेलो बायले कोण पळयता ते वेवस्थ करता आमी ते ऋण आसा आमकां ऋणानुबंध म्हणटा पयलो संबंध ऋणानुबंध आवसो बापसुले चेडू माले भाव भयण पुरा ऋणानुबंध तांकां तांगेले कर्तव्य प्रत्येकान करता सो ऋषीमुनी ताका तेंची उपदेश दिताची तूं कसं करता की म्हळ्यार तुगेलें कसं धन आसा हें पळय आसा तें ऋण पेड कर मागीर तूं अध्यात्म ज्ञान कसं तें पळय कर ताजे शिवाय आमी संवसार सोडून वचचे ना म्हण तशें जाल्यार कसं जाता की म्हळ्यार ताका डावनफॉल जाता प्रॉस्पेरिटी जायना संवसार सोडणो तागेलें कर्तव्य कोण करना अशें अध्यात्म ज्ञान येता तेन्ना तो हांगा न्ही थंय न्ही जाता अधपतन म्हणटा ताका डावनफॉल जाता सो कोणें तशें करचें ना जाल्यार वासुदेवा तूं कसं की म्हळ्यार आज ऋषी आनी पित्र ऋण मुक्त जाला कसं उरलां की म्हळ्यार तो देवता ऋण उरलें तें ऋण तूं कशें पेड कर म्हळ्यार यज्ञ हवन द्वारा तूं तें पेड करता आनी ताजे खातीर तूं वेवस्थीत श्रीहरीले उपासन यज्ञमूलक कर्म कित्याक नारायण म्हणटा हरी म्हणटा की यज्ञमूलक आराधनीय तो हरीला आराधन करचे एक प्रकार यज्ञ जाल्यार हें कशें यज्ञ परत एक स्टेजार तांकां आसता केन्ना हरीला अनुग्रह जालें कृपा जालें तें यज्ञ करता म्हूण ना म्हणटा 3-4 हवन जाले नंतर म्हाका गुरुजीन एक म्हणटा आमकां तें कळनाशिल्लें आतां हवन आनी परत बंद म्हणाले आमकां करचें इंट्रस्ट तांचो जाल्यार ते म्हळें थंय वचनाका हें करनाका स्टेप बाय स्टेप परत म्हणटा आनी खंय वचनाका तुवें पालकी गेलो म्हणून बसना आतां घरांत तूं बस म्हणाले तेंकडे ताका 5 वर्स वता कसं जालें म्हणून हवन आनी करनाका फुलो आमकां अशें जाता कसं जाल्यार करलें म्हणटा प्रश्न येता न्ही तांकां परत गुर्तुरता तुमगेलें स्टेज कसं जालें आनी खंय केन्ना कसं करता म्हणून गुरुजीक परत गुर्तुरता आतां आमी अपोजिशन तशें केलें नाशिल्लें जाल्यार मनान ते येता कित्याक एक आवसो बापूस चेडवांक कसो ते उपदेश दिता आमकां हांकां कळना तें आमाक मातशें समजना बापाक समजना म्हणटा म्हळ्यार तांकां मातशें समज तांकां ना ख्याक ना म्हणून हो प्रश्न जाता तांगेले मॅच्युअर्ड अनुभव आसता तांकां ते अनुभव वयर तांणी म्हणटा की आमी ट्रॅप जावं न्ही तांणी पेट्ट खाल्लो आसता तें करून आमकां तो पेट्ट पडना म्हूण तांकां सांगताची तेडलां तूं तशें करनाका थोडे दीस राव म्हण आमी तें आयकना तांकां शेत आसता तशें म्हण आमगेलें हट करताले तशें वसुदेव तो प्रेरीत जाला कोणा ऋषीमुनी उपदेशारी हवन करच्याक आनी थंय म्हणटाचे पळय ऋषीमुनी जगदीश्वराचेर हरिलें उपासन केलें तागेले निमित्त तुका 2 सुपुत्र मेळ्ळे कृष्ण आनी बलराम एकल्याकीन ते एक रत्न म्हणटा तशें कोणाक संतान मेळटलें एक कोण तरी मेळटलें दोगोलोक मेळका मेळ्ळी तें तशें कोणाक मेळना सुपुत्र प्राप्त जाला आतां ऋषी लोकालें वचन आयकून वसुदेव म्हणटा तांकां बरी तेन्ना वरी शिरस दवरता प्रणाम करता माथी दवरता प्रणाम करता आनी तांकां परत आमंत्रण दिता प्रसन्न चित्तान की तुमी आतां यज्ञ मुखार चलोवंक आयले थंय पळय ताणें उपदेश दिला हे प्रकार वसुदेव धर्मपूर्वक वर्ण करून घेवन ऋषीमुनी धर्मक्षेत्र आशिल्लें कुरुक्षेत्रांत केन्ना करता यज्ञ कुरुक्षेत्र म्हत्व आशिल्लें ताकाच वसुदेवान यज्ञ खंय केलो म्हळ्यार कुरुक्षेत्र धर्मक्षेत्र म्हणटा पळय ताका थंय ताणें यज्ञ केलें थंय परीक्षित राजा वसुदेव यज्ञ दीक्षित जाले नंतर पुरो लोक शुभ्रतेन पळय आतां यज्ञ कोण करता पळयताले तितलें फल मेळटा तशें तें सात्वीक यज्ञ खंय चलता भक्तीन खंय चलता पुरो लोकांक बसका तें वातावरण बेनिफीट आमकां मेळटा तें हवन घाल्लें आवतीचें पळय हवन तें येता पळय धुवर ताणें कितले काय आमकां दोश परिहार जाता ती पूण आमी थंय बसका पडटा पुरो मंगल द्रव पळय घेवन येता यज्ञाक कसं कसं हाडुका
आणि ते परत श्रेष्ठ डबे हाडताना ते चौकचे प्रश्न आहे ना देवा दिवचे ते हर एक दिवसाने यज्ञ मुखांतर देवा दिताने परत बेस्ट बेस्ट दिवका ताका आज पुरा चौकस बटमा म्हणे हे दचकी नाकी आमचं सगळ्याक दचकी सोड दिला घालच की हे विचार येऊ नये देवाक देवाने परत दिल्यानंतर डबल विषयांत परत येऊ नये जाल्यार आज मनुष्य एक क्षुल्लक बुद्धी की अज्ञान की प्रॉपर मार्गदर्शन ना की ताका त्याने मग देवाल निमित्त त्याग करता रेडी ना व्हड मनशाबद्दल देवा मनुष्य म्हणूच नाही व्हड कोण एक एंटिटी असतो त्याच्या बद्दल आम्ही सान मनान बच्चे नाही आता व्हड व्हड रिच लोक आले त्यांचे मी कसे सत्कार करताय हरितीतलं रिच कोण ना नाही ताका सत्कार करताना तुम्ही चिल्लर बुद्धी आणि नश्वर ध्येय कोण घेऊन येतात ध्येय तागेल बद्दल तुम्ही किती बरं उपचार करताय ते उपचार देवा करा नाही तुम्ही ह्या पुरा व्यवस्थित रीतीनं यज्ञ अरेंजमेंट केलंय उत्तम द्रव्य मंगल वाद्य सर्व प्रकार व्यवस्थित केलं वसुदेवानं तेचप्रमाणे समस्त जीवकोट असेल बलराम श्रीकृष्ण तांगल पुरा रिलेटिव्स बंधू बांधव चढून बायल समेत वैभवांत येऊन बसले पुरा मंडळी जाधव कोल परत येऊन बसल्या ते खंचे वसुदेवालय यज्ञाक आणि वसुदेवान अनेक प्रकार यज्ञ केल्या हांगा अनेक प्रकार द्रव्य मंत्र ज्ञानक्रिया हे मुखांतर यज्ञ पुरुष विष्णूला आराधन केलं यज्ञानंतर वसुदेवानं सगळ्या योग्यतेप्रमाणे तांक वस्त्र अलंकार जायतीच दक्षिणा गोदान तेन्ना तेवें आशिल्लें खंय कोणा ब्राह्मणाक कन्येना तांकां परत तें कन्यादान म्हणटाले तेवें करता आशिल्लें पुरा ताणें कोण दिलें आतां मागीर अवभृत स्नान होम जाल्यानंतर अवभृत स्नान म्हणून करताची स्नान करून नशिल्लें वस्त्र परत ब्राह्मणाक दिवची पद्दत आसा तें परत ताका दिलें ताणें अवभृत स्नान खंय केलें की म्हळ्यार परशुरामान निर्माण केल्लें समंत पंचक सरोवर आशिल्लें तें त्या सरोवरा वचून आनी त्या तीर्थांत आनी परत स्नान केलें परशुराम पयलीं जावंक गेला न्ही अवतार गेला म्हळ्यार तो आसा न्ही चिरंजीवी तो थंय अवभृत स्नान केलें ताणें परत लोकांनी मागीर वसुदेव कसं करता म्हळ्यार परत काम जालें आतां सगळे कोण रिलेटिव्स बंधू बांधव बायलां चेडूं आनी दुसरे राजा खंयचे खंयचे काम केलें विदर्भा कौशल कुरु काशी संजय ब्राह्मणांक देवतांक मनुष्य भूत पितर चारण सर्व लोकांक सन्मान केला कोण कोण खंयच्या रुपार आयले पळय पळय लोक वासुदेवान सन्मान केला देवतांक ऋषी मुनीक पितर कोण आयले थोडे लोक भूत गितात ताका दश रुपार पळय लोकांक ताणें केलें आतां हांगा कितले लोक येता म्हण तुमकां कळना भूत तर भूत सुद्दां आयकूंक येता हांगा कळ्ळें ना तुमकां दिसना जाल्यार पुण्य पुरुशा परत दिसता खंयचे खंयचे शक्ती येवन हांगा बसता म्हण आनी समटायम्स वासुदेव येवन बसता आयकूता आपणेच आयकूता तो बसता म्हण ताणें म्हणटा पळय कोणी ना जाल्यार हरिकीर्तन चलताना फस्ट येवन बस मारुती न्ही कारण कशें की म्हळ्यार मागीर हरीने स्टार्ट करतना कोणी नाशी जावं न्ही म्हण आनी लास्ट वच्चे कोण मारुती नाका बाकी लोक मद मद वचाचे कीर्तन जाता म्हणल्या नंतर वचा सूर करताचे एंड जावचे पयलीं पळयलें आसतलें तुमी थंय मारुती तशें नाही काय लास्ट पासून ताका इन्सल्ट जावं न्ही हरील संकीर्तन चलताना ताका ओमराज जावं न्ही म्हणून मारुती लास्ट न्ही फर्स्ट येतलो कोण कीर्तन मारुती आनी लास्ट वतलो मारुती म्हूण मागीर म्हण कीर्तन जाल्या नंतर दोग लोक आशिल्ले थंय एक मारुती जालो आनी एकलो भट्ट आतां भट्ट कसले बसला की म्हळ्यार कीर्तन गेलो थंय ताका बागेर घालचें येना भट्ट भक्ती म्हूण न्ही जाल्यार मारुती कशी म्हळ्यार ताका भक्ती आशिल्ली भट्ट कसले बसला की म्हळ्यार त्या कमिटीन सांगिल्लें आसा कीर्तन जाल्या नंतर तो बागेर घाल तो बसला जंपे काडटा बसला भट एनीवे सो तांकां पुरा ताणें उडगीर पुरा दिलें कोण वसुदेवान ब्राह्मणांक कोण कोण आयले पिशाच किंग पुरा देवता परत कोण कोण आयले ते राजा गिजा आयले त्या वेळार धृतराष्ट्र विदुर युधिष्ठिर
भीम अर्जुन नकुल सहदेव भीष्म द्रोणादी कुंती नारद वेदव्यास आणि हितैषी तांकां कोणाक वचचें मन ना खंय वता म्हणे पर यादव कुल हांगाच न्ही सगळ्याक हिंत मेळून कृष्णाच न्ही कृष्णानी बलरामाचानी कोणाक हांगा सोडून वचचें मन ना इतलो परा अतिरथ मारत हांगा बसले न्ही आनी बिचारी वचीत मेळ्ळे न्ही वचनाची उर्चा येना वचचें मन ना बट वचनाची उर्चाक येना ते एक प्रकार बिचारी वचा अनुभव करता आसा की कशी वचता बा कशी वचता म्हूण आनी वचकाल्यार तर प्रेमांगल म्हणटा कोण घेवन अशें पला भायर येयल्याची मन ना अशें पला घरा वता आसा तांकां गेलें राज्याक थंय यज्ञ प्रजा कोण कोण आयले ते पला गेले मुखार शुकमहर्षी म्हणटा परीक्षित राजा भगवान श्री कृष्ण बलराम आनी उग्रसेन कृष्ण बलराम आनी उग्रसेन ताणें कशें केलें म्हळ्यार ताका पोशील नंदगोप आसा पळय तो आयला ताका पयला सत्कार करतात आतां ताका जाल्यार तो पूत न्ही ताणें पोसला न्ही फाफोड केले नंदगोपाक पयला पुरस्कार सत्कार केला गोपालांक पयला अमूल्य द्रव्य दिवन सत्कार केला हागर उठून खेळिल्ले लोक न्ही गोपिका आसतली ते फुडें आयल्याची बापय तान्ने घेवचे आयले ना हांगा ते कसं लायले की म्हळ्यार कृष्णाक दर्शन आयले तांकां अनमेमोरेबल हें म्हणटा अनफॉरगेटेबल म्हणटा न्ही तसलें एक सिच्युएशन कोणाक विसरलें कृष्णाक विसरचें साध्य ना सो ताणें कृष्णा खातीर आयल्याची कृष्णा खातीर जीवन काडटा आसाची आनी तांकां आनी कसलें नाका जाल्यार ते हांगेले एक कर्तव्य आयिल्ले लोकांक दिवचें कुडगेर पळय दिवचें कांस न्ही तें पळय दिता सो अमूल्य वस्तान तांकां परत सत्कार केले आनी ताणें प्रेम परवशान सुमार दिवस राबलें खंय फाल्यां वचका म्हूण आयिल्लें होम जाल्यार तशें वचा म्हूण कळ्ळें थंय सुमार दिवस राबलें तें वातावरण अशें आशिल्लें की तें वचूंक कोणाक मन ना सो वसुदेव मनोरथ म्हळ्यार एक महासागर ताणें पार केलें खंय हें पळय हें कार्य करून घेवन ताका आनंद पार हेंच ना लिमीट म्हणटा न्ही पर्वत ना ताका पारत ना प्रसन्न चित्तान ताणें नंदगोपाल हात धरला कसं लायक म्हळ्यार चेडूमाक फोड केलें ताणें नंदकुमारान सो नंदगोपाल हात धरून घेवन आनी वसुदेव ताका म्हणटा सप्रेमान हे भावा म्हळ्यार अण्णा म्हणटा न्ही नंदगोपाल देवान मनशाक दोन बंधन घालून दवरलें की स्नेह आनी प्रेम पाश जबरदस्त बंधन पळय देवान कशें केलें आमकां पळय हे स्नेह पाशांत घालून दवरलें आनी प्रेम पाशांत तूं घालून दवरलें आनी हें वय पळयात हें बंधन सादारण वचना तें कटकरचें ज्ञानूच आमगेलें आनी तें त्याज करतले सोडच्याक कोणा लागीं जायना म्हणटा थोडो शूर आसूं यती योग्य आसूं हें साध्य ना बंधन कट करता म्हगेलो अभिप्राय म्हूण कोण म्हणटा आसा वसुदेव म्हणटा आसा आनी आज आमगेले संवसारासून तेंच न्ही कसं आसा पळय स्नेह आनी प्रेम ना आनी कसं आसा पळय कोण कसं आसा म्हण आमी पळय वट्ट जालनात न्ही खंयची एक पावर की खंयची एक खाद्यान आमी पळय जालें आनी आमी वी आर एक्सपिरियन्सींग इट आनी तो म्हणटा हे नंदगोपाल आमगेले तशें अकरा तज्ञ लोकां वरतो अदृश्य असदृश्य स्नेह तूं केलें तूं होड नंदगोप ते पळय होडूच न्ही तो सो आमगेले तशें तूं वेव्हार केला आमगेले तशें तूं प्रेम केलें आनी तूं एक्चुअली संत शिरोमणी तूं संत शिरोमणी कोण नंदकुमार हो म्हणटा आसा वसुदेव हें तुमगेले स्वभाव सिद्ध तुका तशें गूण आयलेत ते गूण आमकां थोडे येता स्वभाव सिद्ध आमकां कशें की औषध ते पोट आयलें म्हण आमकां तसो परत गूण आयले तसो स्वभाव सिद्ध गूण हें पळय आयल्याची आनी हें पळय तूं केलें आमकां केन्ना पेड करचें ना नंदकुमारा हे भावा ते पेड करचें ना हें हाजें प्रतिफल दिवच्याक हांव समर्थ ना तातूंत हें आमगेलें अनडिस्प्युटेबल कशें एक मित्रत्व कंटिन्यू वचना निरंतर उरचें म्हूण हें कट करनासतना ते संबंध आमगेलें चालू उरता निरंतर उरता म्हूण वासुदेव तागे लागीं
प्रार्थना करता आसा आनी मागीर तो म्हणटा आसा, हे नंदकुमारा, केन्ना कृष्ण जल्म आयलो आमकां सेरेमनीन तूं जेलांत पेटयल्लें, तेन्ना व्हड केलें कोणें? तुवें ती व्हड केल्लें. सो त्या टायमार आमकां एक व्हड आमगेलें चेडणाक रक्षण दिलें. आनी आमगेलें चेडूं ह्या स्टेजार पावकालें रे तूंच कार. कोण? नंदकुमार. आदी इतलें गोतला आसून आमी हांव एक राज्य म्हणून धनमदान ते विसरता आसता तुगेलो उपकार. येता चपळया. आतां वसुदेवाक ती परिस्थिती ना जाल्यार तुका तो फ्रँकली सांगता आसा, तुवें ताणें केलो उपकार. आतां म्हाका हें राज्य मेळ्ळें म्हगेलें, ताणें परत कंसानाक धांवडायल्लें. धनमदान तुमी म्हगेलें इतलें गोतलो आसा, तुमी उपकार केलो म्हणून जाल्यार तुका आमकां तें आमकां मन येना. हे नंदकुमारा, श्रेयस कोण आसा ताका राज्यलक्ष्मी मेळना जाल्यार बरें म्हण. राज्यलक्ष्मी आल्यार सुद्दां बुद्द येता. सो कोणाक मुखार वचचें आसा ताका ही लक्ष्मी नाका. लक्ष्मी कशें करता म्हळ्यार तुगेलें पुजा करून हांगा बसता म्हणून म्हणटा लक्ष्मी जाय. लक्ष्मी कशें करता म्हळ्यार हरिला वचचें दिना आमकां. आमकां हरिला वचचें जाय की लक्ष्मी जाय की पळोवपाक. कोणाक हरिला वचचें आसा तेन्ना देव कशें करता म्हळ्यार लक्ष्मी दूर करचें. म्हळ्यार लक्ष्मी पुरा अशें लक्ष्मी काणून घेता देव, पयस पुरा काणून घेता. आनी म्हण ताका म्हणटा ते देवाला वचचो सुलभ उपाय म्हळ्यार हात खाली उडकात. हात खाली केन्ना सम देवा लागीं पावताची. पुरा घेतलो नंतर खंय म्हळ्यार लक्ष सांगूच आमगे लागीं देवा लक्ष सोडना खंय पडच की म्हूण. एक 5 पयस गेल्यार कशें करता म्हणटा लक्ष सांग उरता. कांय ना जाल्यार तेन्ना लक्ष्मी ताका एकूच दिसता, कांय ना न्ही, हरीच मात उरला ताका. हे नंदकुमारा, मनुष्याक केन्ना लक्ष्मी येता, राज्य मेळटा, तो कुरड जाता, अंध जाता, तेन्ना सगळ्या लोकां लागीं पळयना, सगळ्या लोकांक कनिश्ट करता. आनी पुवर आसले जावंक जाय, तो कसं कॅर करना. शुकमहर्षी म्हणटात ते परीक्षित राजा, अशें म्हणटा आसतना वसुदेवाला दे प्रेमान गजगजीत जालें. नॅचरल फिलिंग्स तें पळय. आनी उपकार केलो वयता ताणें. ताका परत नंदकुमाराले ताणें केले उपकार उडकास येता आसा. आदी कृष्ण जर हें जालें तागेलें निमित्त जाला न्ही. त्या परिस्थितींत ताणें व्हड केलें, रिस्क घेवन व्हड केलें न्ही ताणें. सो तो मित्रत्व तागेलें आनी कृष्णा बरें चेडूं केलो उपकार. आनी सन चेडूं कशें रडता पळय, रडच्या सूर केलता आनी वयताय. आतां मनशांत जिवनांत कशें की म्हळ्यार एक उपकार केल्लो आमी तें स्मरण करना जाल्यार जिवन कसं लायक. आतां आमी पळय कसं पळयताचे मनशात्व म्हणल्यार उरयलें ना. पळय तागेलें खाता देंवता व्हड जाता आनी ताका तो विरुद्ध राबता. सो दोळे उदय येता आसता ताका. आनी हें फिलिंग्स म्हणटा पळय नॅचरल तें पळय सांगून शिकोवना रे वचन तें वसुदेवाक तें पळय येता. नंदगोप तागेले मित्र वसुदेवाक आनी कृष्णाक बलराम संतुश्ट करतले ते प्रेम पाशान तो सरकला तो कोण नंदगोप तो सहज पळयता वयकेनी. त्या म्हणलें ताणें कशें केलें, हवन जालें तशें 2 दीस राबच्यांनी वचचें म्हणून. जाल्यार प्रेम पासून म्हणलें आसा पळय स्नेह इतलें गाड आसा की म्हळ्यार तें कट करचें जायना. आज वचचें फाल्यां वचचें म्हणून 3 म्हयने रावलें खंय तें. म्हळ्यार इतले स्नेह संबंध म्हणटा पळय फर्स्ट टायम ते घेतलेले आसा वरचे 3 संवसारांत. थंय ताका हांगा कसं ना म्हूण ना. देव जाय तितून थंय आसा. कशाला उरलो तो? बिकॉज ऑफ फिलिंग्स. सो जिवनांत वरचें थंयची आनी फिलिंग्स जर ना जाल्यार आपणें मेळ्ळें आनी हें पुरो आसून कांय प्रयोजन ना. आयुश्य आरोग्य पयस आसून उपयोग ना. म्हणून आमी कशें करपाक म्हळ्यार ह्युमन रिलेशन्स आसा पळय ताका म्हत्व दिवका. कोणाक बेजार करचें ना, कोणाक मन दुखोवचें ना. हेंच संवसारांत उरचें. तो व्हड उपकार तुमी कशें करपाक म्हळ्यार कोणाक पेड करनाका, कोणाक परपेडन म्हणटा पळय हेंच पाप. आनी पुण्य आसा पळय परोपकार हेंच पुण्य. हें व्यासमुनीन लास्ट आमकां सांगिल्लें आसा. व्यासमुनीक मस्त वेळ सांगलें तुमगेलो अल्टिमेट संदेश कसो म्हणटा. तो म्हणटा परपेड हें पाप आनी पुण्य परोपकार हें पुण्य म्हण ताणें सांगिल्लें आसा. सो आदी वचचें फाल्यां वचचें म्हूण 3 म्हयने राबला. ताका अनेक प्रकार
कृष्ण बलरामान परत दिला, परत लोकांनी दिलें ताका. कृष्णान वेगळें, बलरामान वेगळें, नंदकुमारान कोण वासुदेवान वेगळें, कोण कोण पुरा असं पळय. आई लोकां परत उदार मनान दिलें. उद्धव सेपरेट सेपरेट परवडगिरी दिताची. नंद गोपाक वचाक मन ना जाल्यार व्रजाकचो हेवी हार्ट म्हणटा न्ही, दोळे भितर कंट्रोल करून घेवन वता आसा. नंद गोप गोपाल गोपी ते तांगेलें मन कृष्णाल तेन्ना वयरी इतलें जालें की आतां तांगेलें वेदन कोण पळयत बाब, तांकां वचचें मन ना, तांगेलें उठायलें न्ही. परत एक कुटुंब तें गोपी, गोपिका स्त्री, नंदकुमार, यशोदा मैया, एक कुटुंबात सदस्य न्ही ते. सेपरेट कशें जाताले, कोणाक कृष्णा सोडून वचचें मन ना. ते अशें पळयता बस तशें कृष्णाचें पळयता बस तशें. सो कोणाक वचचें मन ना. तें कितलें तांगेलें डीप कॉन्सन्ट्रेशन अशें चरणा वयर म्हळ्यार कितले प्रयत्न केले की तांगेले ते दोळ पांय जाले वयर येनाशिल्ले अशें पळयता बशिल्ले ते. आनी तो पळोवचो तशी आराधना तितली योग्य आशिल्लो मनीस न्ही कृष्ण. सो तांणी कितलेंय केलें की तांकां वचचें विचार ना, ते चरण सोडून वचचें विचार ना तांकां. कृष्णाले चरण पळयता बसलेची. आतां बंधू मित्र परत गेलेची आनी श्रीकृष्ण एकमात्र इश्ट देवता म्हणून कोण भावन केल्ले यादव लोकाले वर्षकाल सन्नीत जाला द्वारकाक परत वतात. परत गेल्यात आनी हांगेले गांवां वचून द्वारकाक आयला आनी द्वारावती परत थंय वचून परत शेलवलेची. ह्या वटेन द्वारकाचो लोक परत पळयत आशिल्लो खंय गेला. थंय गेले की तांकां दुख्ख, हांगा गेले की दुख्ख. कृष्ण ना म्हण तो कितके दिवसान तो कृष्ण ना थंय तांकां थंय गेले वाट पळयत आसाची. थंय आयले नंतर ते प्रजा कोण द्वारकाच प्रजा पुरा हांकां आत्मीय भावनेन रिसीव करताची आनी पुरा कसकसून प्रजाल्यांनी अकाउंट दिताची. यज्ञ जालें कशें तें करून कोण आयिल्ले तो पुरो प्रसंग परत तांकां एक्सप्लेन करून घेवन परस्पर भेट जावन पुरा आनंदारी उरताची.